भोव मोगाच्यानो तुमकां मेस्तांक बागेवंत कुटुंबाचें वर्तें सुबीत अर्थभरीत आनी संतोशभरीत फेस्त मागता. 28 डिसेंबराची 28 तारीख ह्या वर्सा बागेवंत कुटुंबाचें फेस्त इगत मतां संभ्रमता. ह्या फेस्ताचो अर्थ कितें, ताचें महत्व कितें, एक कुटुंब म्हळ्यार कितें. कुटुंब म्हळ्यार एक आवय, एक बापूय, भुरग्यां सांगता एकवटाचो मोगाचो बांद पवित्र सक्रामेंतांत मातृमणीच्या सक्रामेंतांत आपणावन एक जावन जिवच्याक एक कुटुंब म्हणटात. वय थोड्या कुटुंबांत भुरगीं आसतात, थोड्यां कडेन आसनात. तें देवाचें एक योजन. पूण जर भुरगीं मोल चड जायत जाल्यार कितें करूं आसा, कित्याक थंय आमकां गरज आसा त्या कुटुंबांनी देवाचें हाजरपण, जेजूचें हाजरपण. नाजारेतांतलें कुटुंब बागेवंत कुटुंब कशें जालें, थंय मोरयेन आनी जुजेन तांच्या घरांत, तांच्या घराण्यांत, तांच्या जिवितांत, तांच्या पाख्या भितर जेजूक, तांच्या काळजांत जेजूक आनी तांच्या जिविताच्या वातावरणांत जेजूच्या मावल्यांक स्थान दिलें. कसलें स्थान? प्रमुख स्थान, केंद्रीय स्थान. आनी केदाळा भाव भयणीनो, तुमी आनी हांव आमच्या घरांत, आमच्या समुदायांत, आमच्या पिरगजेंत असलें एक वर्तें लिसांव मरये जुजेतावन घेतांव आनी जेजूक प्रमुख स्थान, केंद्रीय स्थान आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत, आमच्या पिरगजेंत, आमच्या समुदायांनी दितांव. थंय सगळ्यांनी पवित्र कुटुंबाचें वातावरण आसा जातलें. तर क्रिसमस फेस्ताच्या तुरंत नेक्स्ट आयतार आमी बागेवंत कुटुंबाचें फेस्त संभ्रमता. आनी हर एका आमच्या कुटुंबाक जुजे मरिये आनी जेजू मुखांत्र बापाक पेटोवन दिवन आमचीं कुटुंबांय बागेवंत कर सोमया म्हूण मागता. कित्याक बागेवंत कुटुंबांत देवाक स्थान आसा, मागण्याक स्थान आसा. सौर क्रिस्तांव जिविताच्या मावल्यांक, जेजूच्या त्या जिविताच्या मावल्यांक स्थान आसा. तवळ हर एक कुटुंबी, हर एक क्रिस्तांव आमचो धर्मीक समुदाय खंडीत जावन पवित्र जातलें, बागेवंत जातलें. आनी आमकां असो एक संतोश आमच्या काळजांनी, आमच्या उतरांनी आनी करण्यांनी उमाळटलो. तर ह्या खातीर आमचें तें आसच जाय. जेजूच्या मावल्यांतलीं थोडी मुख्य मोग, भोगसाणें, खलतेंपण, दयाळाय, मैपास, सोंसणीकाय, विश्वास, त्याग आनी समर्पीत जिणी. हें सगळें आमकां मस्त न्हय तरी इल्लें इल्लें पाळणें जियेवन हातूंत सोबीत तरान आमचें जिवीत अर्थभरीत तरान करूंक साध्य जाता. केवल आमी हर एका वर्सा घर सोबीत, ह्या व्हडलें घर, ह्या आनीक मोलादीक फ्लॅटां, तें हें खाण घेवन आमी चिंतांव आमचें घर आनीक बरें जालें, ह्या वर्सा आमच्या घरांत आनीक कुडां सडलीं म्हणून. पूण भाव भयणीनो, व्हड रावळ्या राबरीं घरां आसल्यार तातूंत संतोश समाधान आपसेन्स येना, धादोसकाय आपसेन्स येना, मोगाचें वातावरण आपसेन्स येना. आमी तें उपजासें करूंक आसा. ह्या खातीर मस्त भटेन त्याग करूंक आसा, कलतें रावंक आसा, थोड्या भटेन तोंड धांपूंक आसा. आनी एकामेका खातीर जायते मोगाचे शब्द, एकामेकाक प्रेरणा दिवचे तसले शब्द, बांदून हाडचे तसले आमचे संबंद बांदून हाडचे तसले शब्द वापरूंक आसात. तर आमचें घर मात्र न्ही, घराणें बरें करच्या खातीर जेजूक स्थान दिवया, मागणें सोडोवया, एकामेका थंय आमी खरी उमेद दाखोवया, एकामेकाच्या गरजांक पावया आनी बागी कुटुंब जावन जियेवया. गॉड ब्लेस यू ऑल.